मुखेल ओळ, जी कोण म्हाका पळयतात ती म्हज्या बापाक पळयतात. नियाळाक आदार, जेजू मनीस कसो ह्या संवसारान जियेलो आनी मेलो आनी आतां आमचे मदें जिवो आसा. जेजू जिव्या देवाचो पूत, पवित्र आत्मो ताका दर एक दिसा मिसा बलिदानांतल्यान पवित्र पुस्तकांतल्यान ताका आमी आशेतांव तेन्ना आमकां उक्तो करता. पवित्र पुस्तकान कांय गुण्यांनी देव जेजूक आपलो पूत म्हूण पुरावे दिवन उलयता. देखीक जॉर्दानान जेजूचें स्नान, जेजूचें रुपांतर आदी, फिलीप जेजू लागीं ताका बाप दाखय म्हूण सांगता तेन्ना जेजू निरास्ता आनी म्हणटा, इतले पुरावे तुमकां मेळ्ळे आसतनाय पर्यान तुमी आपणाक आनी बापाक वळखूंक पावूंक नात. हें सोत उगडापें करूंक तांचे उस्तुगी जावचें नासलें, पूण पवित्र आत्म्या उदेशी तें घडटलें आसलें. त्या वेळार तांचीं मनां उत्सूक आसलीं. ह्याच कारणाक लागून जेजूक शिपाय धरतात तेन्ना ते सगळे पळून वेतात आनी लिपतात. पूण जेन्ना पवित्र आत्मो तांचेर येता तेन्ना सगळी भिरांत तांचे वेली वेता. ते जेजू पासत मरूंक तयार जातात. जेजू आमचे मदें जिवो आसा हें सोत आमी वळखूंक जाय. जेन्ना जेजू सोबें आमचो संबंद घट थीर आसता तेन्ना आमचेर कसलेय आटे बिटे आयल्यार पासून आमचीं मनां हालची नात. बाप, पूत आनी पवित्र आत्म्या संबंदान आमी जिवंक वावरुया. म्हजो थाराव, जेजू जिव्या देवाचो पूत ताच्या संबंदान जिवंक वावरतलो.